सर थँक्स. पूण एक सांगता की माझी ही आयडिया नासली. हांव फक्त एक कोण तरी सूत्रसंचालक किंवा म्हाका सांगतात म्हणून हांव फुडें आसा. पूण कोणी म्हणटात पळय तो बांयन पडलेलो आसता ताका वयर काडपाक कोणूय काडटा वयर आनी मागीर म्हणटा वा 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 तुवें सगळे वयर काडले पूण तो विचारता आपणाक भितर उडयल्लो कोणी. तशी माझी अवस्था आसा. भितर कोणी उडयल्लो तो प्रश्न आसा. हांव फुडें सरता अशें न्हू सगळें सांगता कोण ना बरें मातसो राव तूं. इतल्याच खातीर हे सगळी म्हाजी आयडिया ना. फक्त कितें तरी एक इशू घडलो तेच्या उपरांत चर्चा जाली आनी कोण फुडें वयतलो. माजराच्या गायन घंटा बांदपाक म्हाकाच उबो करतात चड फावटी. एकदां अशेंच कुळ कायद्याचो विशय येयल्लो आनी पणजे हें लागलें इलेक्शन तेन्ना कोण रावतो उबो तर दिपेशान हांव नासलो. हांव बेळगांव वचून तें नांव डिक्लेअर करून सदानंद रावतलो म्हणून अशें एकदां केल्लें आनी त्या इलेक्शनाक आमी उबे रावले. प्रत्येक बुथा वयल्यान एक तरी वोट आमकां पडले आनी 140 मतां पडले कितें आमकां. म्हणजे आमी अशेंच चालूच आसा आमचे सदचे आनी हे भशेन चालू आसता. म्हणजे कोंकण रेल्वे ऑब्जर्वेशन जाल्लें एक आंदोलन आसलें तें मातशें दुसऱ्या पद्दतीन चलयलें तेन्ना अशेंच नांव खंय तरी फुडें येता कित्याक उमेद आसता फुडें वचपाची. तशें म्हाजें कितेंच ना. सगळे जाण व्हरतात. म्हणजे आज पयलीं जाल्यार निलेशा पासून ते नंदू सकाळी आज 7-8 पासून तयारी ती चालू आसा आनी अशें सगळ्यांनी हे हेल्प केल्ली आसा. आतां हांव रिक्वेस्ट करता रुपे बार्देस तालुक्यांतल्यान जे आमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह एक इंजिनियर आसा आनी तेणी सांगलें आयडिया आयकतकच आपणाक बरें दिसलें आनी आमी अशे 12 तालुक्यांतल्यान एक रिप्रेझेंटेटिव्ह दवरला. थोडेशे संस्था कशी आसतले तेचेय सांगता मदीं मदीं नाल्यार म्हाजें तें नाल्यार बोरींग जातलें. आमची संस्था कशी आसत तें सांगत जाल्यार संस्था अशी आसतली ही तेतून 12 तालुक्यांतले 12 लोक आसतले आनी ह्या 12 लोकांतले दर वर्सा 4 जाण रिटायर जातले. म्हणजे दर 3 वर्सांनी कमिटीन 4 लोक येतले. कोणूच थंय कायम रावचो ना. कायम रावलो काय करप्शन आसता म्हणून ते करप्शन बंद करपाक म्हाका खूब जाणांनी सांगलें अशें तूं करता. हे खूब फावटी केलें आनी पयशे तेच्याच घरा उरले मरे ते शेवटी 10 वर्सां उपरांत लोक विसरून वयतात. पूण ही कमिटी अशी जातली की तेतूंतले 4 जाण दर 3 वर्सांनी रिटायर जातले. सो दॅट थंय कोण उरचो ना आनी प्रत्येक फावटी जर दुसरे फावटी तुका येवंक जाय जाल्यार एक 4 वर्सांची गॅप घालून तुका येवचें पडटलें करप्शन. असो एक सादो रूल आसतलो भितर जो करप्शनाक खूब जालो आळो घालपाक असो म्हणून. तर हांव रमेश मोदी सर जे इंजिनियर आसात आनी गव्हर्मेंटानूय काम करतात तांकां रिक्वेस्ट करता तांकां हो आयडिया कशी दिसली तेंच्यांनी आपल्या व्यू मांडचे. येस रमेश. नमस्कार. व्यासपीठाचे सगळे मान्य आणि तुम्ही सगळे जमलेले भंडारी ज्ञाती बांधव भयणी. हांव रमेश पळोवची म्हापशा रावता मयड्या पूण एक्चुली म्हाजो कोरगांव हो नेटीव गांव. चडशे लोक म्हाका हांगासले वळखता आसताले. फक्त एक जॉबा खातीर म्हणून हांव मातसो पयस रावलो. एक 15-20 वर्सां जाली म्हापसा सेटल आसा पूण गांवांत टच आसा आनी आतां तर चड आसा कित्याक ऑलमोस्ट 30 इयर्स हांवें प्रायवेट सर्वीस केली एज अ सिवील इंजिनियर. तातूंत GSIDCन 4-5 वर्सां काम केलें. स्वताय कामां केली आनी आतां हांव गव्हर्मेंट आसा DDW डिपार्टमेंट ऑफ ड्रिंकींग वॉटर पेडण्यात आसा. पेडण्याच्या लोकांचें काम करता. पेडण्याच्या लोकांक जाता तितली म्हाजे करून हेल्प करून जाता ती करता. सो हो विशय म्हाका पयलीं सांगलो शिवकुमार आरोलकर हेणें. ताका हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक शिवकुमार आरोलकरा कडल्यान म्हजो एक कॉन्टेक्ट जालो. हांव म्हापसा GS आमोणकरान मेंबर आसा PTA मेंबर आनी आमी बरेचशे उपक्रम करतात. तातूंत एक कॉम्पिटिटीव एग्जाम म्हणून आसतात IPS जावं IAS. हे एग्जामी खातीर गोंयांत आमी पळयता हाचे खुबशे अवेरनेस कमी आसा. आमचे प्रॅक्टिकली आमचे भुरगे आन्सरूच करिनात गोंयांत कॉम्पिटिटीव एग्जाम एक्सेप्ट नीट आनी जी आमची इंजिनियरींग मेन्स जावं एडवान्स हे 2 एग्जामी JEE मेन्स आनी एडवान्स सोडली जाल्यार बाकीचे एग्जामी काय आन्सरूच करिनात. UPSC म्हणा किंवा GPSC हेचे अवेरनेस खूब कमी आसा आनी ताचे खातीर आमी अवेरनेस हाडपाक म्हणून एक प्रोग्राम करपाक थारायलो. तेन्ना हांवें शिवकुमाराक कॉन्टेक्ट केलो की तांणी एक प्रोग्राम मांद्र्या ऑर्गनायज केल्लो. मेडिकल म्हणून एक म्हाका दिसता कोच आसलो पुणेचो. तांणी हांगा लेक्चरूय दिल्ले आनी सेम प्रोग्राम आमी म्हापसा करपाचे. ताचे खातीर ताका कॉन्टेक्ट आयलो आनी तशें करून म्हाका हो कॉन्टेक्ट जालो. ही आयडिया खूबच बरी आसा. सगळ्यांत पयलीं हांव सदानंदाचें अभिनंदन करता. आमचो समाज चड उलयना समाजा बद्दल सगळ्यांक खबर आसा. हांवूय असोसिएट आसा समाजाक. जवळ जवळ 1993-94 जेन्ना हांव जस्ट इंजिनियरींग करतालो त्या टायमार म्हजो समाजा बरोबर संबंद येयल्लो. दाजी केरकर अध्यक्ष आसलो पेडणे तालुका
तेणें म्हजो सत्काराय केल्लो, कित्याक हांव पेडणे तालुक्यांत जेन्ना फर्स्ट येयल्लो आनी म्हाका जाता तितली हेल्प केली. ह्या समाजान आमी आयज म्हणटा हायर एज्युकेशन आनी हे सगळ्यान पयलो बळी एक्चुली हांव, कित्याक हांवें पेडणे तालुक्यांत टॉप करून डिप्लोमा करून म्हाजें शिक्षण सोडलें, कित्याक आमच्या घरांत तशी परिस्थिती नासली फुडलें हायर एज्युकेशन घेवपाक. सो जेन्ना ही सदनन म्हाका ही आयडिया सांगली तेन्ना म्हाका खरेंच बरें दिसलें की म्हाजे सारके आनी कोण तरी अशें सफर जावचे न्हू जाका हायर एज्युकेशन घेवचें आसा. कित्याक परिस्थिती मुळे म्हाका डिग्री करपाक जाली ना तेन्ना, कित्याक 4 भावंडां आसलीं आमी. बाबा आमचो गवंडी काम करपी, सो घरान परिस्थिती अशी की ऑप्शन नासले जॉब करपाचें. सो खंय तरी प्रायवेट जॉब करून कितें करून हांगा मेरेन दरवाजो करीत हांगा मेरेन पावले. पण फुडें अशें कोण भुरगे सफर जावचे ना. हायर एज्युकेशन समज कोण हें करता जाल्यार आमी समाजान सगळ्यांनी एकदां येवन तांकां मदत करची. हेवे दावे आसतले, बाकीचे गोश्टी आसतले, राजकारण आसतले, हे सगळे पयस दवरून हो जो आमी सदानंदान उलो मारला जावं आमच्या कमिटीन उलो मारला तेणे सगळ्यांनी बरो रिस्पॉन्स दिवचो आनी हायर एज्युकेशनाक जाता तितलो सपोर्ट करचो. कित्याक अशे खूब भुरगे आमच्या पेडण्यांतूच आसतले जांकां इच्छा आसतली शिकपाची, पण खंय तरी फायनान्शियल बर्डना खातीर ते पावना फुडें. सो त्या लोकांक आमचे मेरेन पावोवपाचो, तेंच्यांनी हेल्प करचो, आमी तांकां जाता तितलो हात दिवचो आनी समाजान ह्या कार्यक्रमाक बळ दिवचें. आतां हितून हायर एज्युकेशन आयज 1990 आनी आयज जर पळयलो जाल्यार खूब डिफरन्स आसा. म्हणजे जनरेशन गॅप येयला. हायर एज्युकेशन इज अ डिफरंट लेवल. आयज हायर एज्युकेशन म्हणटा ते फक्त इंजिनियरींग किंवा डॉक्टर किंवा एडवोकेट इतले मर्यादीत उरूंक ना, तर बाकीचे खुबशे गोश्टी आसात जे आमी आमच्या भुरग्यांक दिवंक जाय, अवेरनेस हाडूंक जाय. आमकां खबर ना जाल्यार आमच्या समाजाचे किंवा भायल्या समाजाचे लोक आसात जे आमकां एक कोण गायडन्स दिवंक शकता, कोच दिवंक शकता, तांचे एक कॉन्फरन्स लेक्चर अशे कंटिन्युअस अटेंड करूंक लावचे. अशे पेरंट थोडे आसा की तांकां जे फायनान्शियली सावंडूय आसता पण तांकां खबर नासता कितें करप, भुरग्यांक खंय कितें गायड करप, कितें घालप, कॉम्पिटिटीव एग्जाम्स आन्सर करतलो जाल्यार कितें करप. सो ह्या बाबतींत जर आमी शिवकुमारान जशें लास्ट टायम ऑर्गनायज केलो तशे प्रोग्राम ऑर्गनायज करून हे कॉम्पिटिटीव एग्जाम आसा, UPSC आहा, GPSC आसा, ताचे बद्दल जाता तितली अवेरनेस हाडून आमच्या भुरग्यांक आमी वयर काडपाचें ट्राय करया. कित्याक आमी पळयता आज गोंयांत तुमी नांवां घेतल्यार जाल्यार मॅक्झिमम GPSC जावं IPS ऑफिसर आसात ते चडशे तुमकां खबर आसतले टॉप लेवलार अंडर सेक्रेटरीज आसा, कोण आसा, हे सगळे चुकून एक 10% गोंयकार सोडलेले भायले आसा. हे कित्याक जाता? कित्याक तुमी जर पळयशात बिहार, UP ह्या राज्यांत अशें आसता की जेन्ना एक भुरगो ग्रॅज्युएट जाता तेचे टार्गेटूच ते आसता, एक तर IAS किंवा IPS ऑफिस जावपाचो आनी तो तेच्या खातीर 10 वर्सां 15 वर्सांचो वेळ पडल्यार मेहनत घेता, परत परत रिपीट करून आपली आन्सर एग्जाम करता, कित्याक तेजें ध्येय ठरलेलें आसता. वेराज आमच्या गोंयकारांक हें सगळें एक तर कन्सिस्टन्सी आसना करपाची आनी दुसरें म्हणजे कोणाक करपाचें आसा जाल्यार गायडन्स मेळना. सो हो गायडन्स दिवपाक आमी जाता तितली ट्राय करया हायर एज्युकेशनाक, नीट एग्जामीक जावं बाकीच्या एग्जामीक. कित्याक आयज जग दुसरे हेजेर वळणार पावला. आमी जे आमच्या टायमार जाताले ते डिफरंट एज्युकेशन जाल्यार आयचें एज्युकेशन डिफरंट जाता. सो त्या बाबतींत जाता तितलो आमी कितें हेल्प करपाक जाता तो करया. दुसरी गोश्ट आहा ती उद्यमी संघ किंवा एंटरप्रेनरशीप. तुम्ही जायते लोकांनी आयकला आसतले की स्टार्टअप्स, आता एक नवी संकल्पना आयला स्टार्टअप. म्हणजे कोण तरी बाबा एक एंटरप्रेनर कितें धंदो करूंक शकता ताका स्टार्टअप म्हणटा आनी गव्हर्मेंटूय सपोर्ट करता, बाकीचे लोक कितें कितें हें करतात. सो आमी हे स्टार्टअप जे आसा पळय हे आमच्या समाजाच्या लोकांक कशे फुडें काडून मेळटले आनी कशी तांकां हेल्प करूंक जातली हें पळोवपाचें. हांव स्वता कन्स्ट्रक्शन फिल्डांतलो, हांव जाता तितली एक कोणाक बाबा गायडन्स दिवंक जाय जाल्यार दिवंक शकता. कित्याक हे कन्स्ट्रक्शन सेक्टरान इतलो स्कोप आसा आयज. म्हणजे तुमी पयला आसतले थंय आयज गोंयांत प्रोजेक्ट चल्ला, विलास, बंगलोज म्हणात, फ्लॅट्स म्हणात, अपार्टमेंट म्हणात. आतां ही इंडस्ट्री इतली टर्नओवर आसा म्हणजे सादारण हांव नोयडा रावता थंय फुडल्यान एक प्लॉट हालींच आमच्या फुडल्यान विकलो, एक 7,000 स्क्वेअर मिटर प्लॉट विकलो, 40,000 पर स्क्वेअर मिटर. थंय एक 4 की 6 विला जाता. आतां ह्या 40,000 पर स्क्वेअर मिटर तो प्लॉट घेवन ते विला विकता म्हणजे त्या विलाचो कॉस्ट खंय आसतलो. कित्याक एक म्हणजे तेची मार्जीन काडूंक जाय, कन्स्ट्रक्शन कॉस्ट काडूंक जाय आनी लँड वॅल्यू काडूंक. सो इमेजीन द टर्नओवर हॅपनिंग इन गोवा इन सच प्रोजेक्ट. आतां ह्या कन्स्ट्रक्शनान बारीक पळयलें जाल्यार लोक खंयचे आसा
आमचे गोंयकार चुकून समज असले जाल्यार एक आदल्या टायमाचे गवणे पयलीं थोडे काम करताले ते बाकीचे तुमकां कोणूच दिसचे ना कित्याक आमकां हार्डवर्क करपाक नाका एक्चुअली ह्या कन्स्ट्रक्शन लायनीन इतलो स्कोप आसा की जर कोणाची हार्डवर्क करपाची तयारी आसा इवन ITI म्हाका दिसता आतां ITIन थोडे कोर्स चालू केला फिटर आनी कसले सो आमचे भुरगे तयार ना आमचे भुरगे व्हाईट कलर जॉब सोदतात किंवा इवन एट द कॉस्ट ऑफ गोईंग टू द फॅक्टरीन वयतात दिसावड्याक जे मिनिमम वेजीस दिवन तांकां हें करता पण ह्या कन्स्ट्रक्शन सेक्टरान जो स्कोप आसा पळय तेची एडवांटेज घेवपाक कोण तयार ना म्हाका दिसता आमी जाता तितले तांकां फुडें काडूंक जाय की बाबा तुमी ह्या कन्स्ट्रक्शन लायनीन बसा एग्रीकल्चर अगेन गोंया 90% गोंयांत डिपेंड आमचे बेळगांव आनी बाकीच्या भायल्या स्टेटार आहा इन एग्रीकल्चर सेक्टर किंवा म्हणा फ्लोरिकल्चर सेक्टर हे जायते गोष्टी म्हणजे जे आमी सेल्फ सस्टेन म्हणटा पळय ते नाच आज आमचे स्वताचे पिकोवपाचे आमी विसरले स्वताचे पिकोवन आमी खावपाक विसरले आनी आमच्या लोकांकूय दिवपाक विसरले सो ही गजाल एक खरीच हें आसा आमी राजकारण कमी करया आनी ह्या सगळ्या गोष्टीक कशें हे बळ दिवया आनी फुडें काडया हेचेर एक विचार करून एक विचार मंथन जावचो सगळ्या कमिटीच्या मेंबरांनी गोंयभर बसयल्ले मेंबर हांव रिक्वेस्ट करता की हेचेर कंटिन्युअस विचार मंथन जावन आमी मेळया कंटिन्युअस मिटिंगे घेवया लोकांक जाता तितले प्रोत्साहीत करया आनी आमचे यंग जनरेशना समाजा कडेन कशें ओडपाचें हेचेर प्रयत्न करया आमचे भितर प्रेम आनी आत्मीयता निर्माण करया आनी हेडे दावे वचून हो जो गोमंतक भंडारी समाज शैक्षणिक आनी उद्यमी संघाचे आयज हे रोयला तेजो एक व्हडलो वृक्ष रावचो आख्ख्या गोंयभर हेची ख्याती जावची अशें म्हणून देवा कडेन मागता आनी म्हाजे 2 शब्द सोंपयता धन्यवाद तर प्रोजेक्ट सरांक वचपाचें आसलें म्हणून तेचे बेगीन घेतलेले येस थँक्यू सर तुमी येयले तुमी सदांच उलो मारली की आमच्या फाटल्यान आसता तुमचो व्हडलो आदार आमकां आसता म्हणजे रायट फ्रॉम कुळ मुणकारा खातीर आमी यात्रा काडलेली 2014 तेन्ना पासून ते आमच्या वांगडा जायत्या टायमार येतात अशें तेंचे साथ आमकां आसची तर आज सकाळी जेन्ना हांव सकाळी म्हणटालो लोक कितले येतले तर सगळ्यांनी सांगलेलें ट्राय करात कितें करात तर सकाळी उठून 7-8 जाणांक फोन केले बाकीचे मागीर बॅनराचे प्रिपरेशन सगळ्याचे सगळे खबर घेतली आनी तेच्या उपरांत परत सुरू केलें तर एकटे आमच्या भंडारी समाजाचे अध्यक्ष माजी अध्यक्ष त्यांनी म्हटले ते सगळे सुरू करतात रे फुडें कितें तेजें जाता म्हाका तेन्ना डिप्रेशन येयलें मातशें येतात सगळ्या जाणांक फुडें कितें करतले अशें चलचें ना तें तुजें म्हणून आयडिया आनी चलो कठीण आसा कारण आपूण काय येत ना येत म्हटलें बरें आसा पूण आतां जे रमेश सर उलयलो फौजी सर उलयलो पळय तेतून म्हाका असले 10 जाणांनी जरी आतां हेचे फुडें म्हटलें चलचें ना तरी चलता कित्याक तेंच्यांनी खंत दाखयली सुरू तरी केला म्हणून कोणी तरी जर फाल्यां कितेंय जालें ना जाल्यार एकट्याक जरी आमी बऱ्या मार्गाक पावूंक शकले न्हू तेंची परिस्थिती आनी म्हाजी कितें व्हडली नासली अशीच परिस्थिती आसली हांवें दिसता ग्रुपारूय घातलेलें म्हणजे 18 वर्साचो आसता बापूय रिटायर जाला आनी घरांत 300 रुपया आसात अशा परिस्थितीनूय सुरवात जाली म्हाजी आनी हेच कश्ट करून खंय तरी फुडें वयचें पडलें म्हाका नो डावट आवय म्हणजे खूप अशी धीराची सगळें जालें म्हणजे तेजे सदांच हें पूण अशी सगळ्यांचीच परिस्थिती आहा म्हणून आयज सकाळी जें डिप्रेशन येयलें की कशें जातलें हें सुरू करता तें बरोबर काय वायट ना तेंच्या 2 उतरांनी आतां कळ्ळें की खरेंच सुरू केलें तें बरोबर आसा आनी आमी सगळे चलतले वैभवा सारके जे भरपूर वैभवी तेंच्या कडेन गेलो वैभवा सारके किंवा रोहन हा फाटल्यान जे इतले एक्सपिरियन्स तेंच्यांनी खूप आपूण चेंबर ऑफ कॉमर्स ग्लोबल चेंबर ऑफ भंडारी कॉमर्स अशी कितें तरी आयडिया घेवन काय लोक चल्लेले आसात त्याच प्रकार थोडे लोक अशे मेळ्ळे काल परवा असले आमच्या वांगडा आयज गायब जाले हेंय जालें पूण आमच्या वांगडा एक सदांच फोड्यासून एक सदांच कोणी म्हणजे 2012 पासून सादारण 10 पासून आमच्या वांगडा सदांच आसा खंयचीय गजाल जरी सांगली न्ही तरी ती उखलून धरता ऑलरेडी तेका त्रास जाता तेजे फॅमिली मेंबर गव्हर्नमेंटान आसात तेका एवरी टायम त्रास जाता म्हाजे खातीर ते हरिश्चंद्र नायक फोंड्याचे आमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह ते खंयचे आसो ईव्हीएमाचेर प्रॉब्लेम आसो सोदून काडपाक जाय कितें तरी करपाक जाय कोण फुडें सरतलो तर आपूण फॉर्म भरतालो फोंड्या वचून सावथ गोवान तेणी फॉर्म भरलो
कित्याक हे डेअरिंग दवरलें आनी आमकां फक्त आयडिया आसून चलना, फाटल्यान उबे रावपी तितलेच जाय आसता. तशेंच हरिश्चंद्र नायकाक विनंती करता की तेंच्यांनी आपली 2 उतरां आमकां सांगची. हेच हरिश्चंद्र. आयचो जो अखिल गोमंत भंडारी समाज शैक्षणीक व उद्यमी संघ हांणी जो आयचो हो जो सुवाळो आमचो आयोजीत केला, म्हणजे सुवाळो म्हणल्यार तुमी अशें म्हणपाक शकता की हो आयचो हो एक झाड रोपलो, झाड लायला. हे आतां एक बारीकसो कोंब आसा हे झाडाचो. वो एक झाड अशें झाड आसा की हें झाड बरें मोठें जावपाक शकता आनी हेजो फळ आसा पळय न्हू वो बरो म्हणजे मोठ्या समाजाक, सगळ्या समाजाक, ते कोणी आसूं मागीर कोणी धर्माचे आसूं किंवा तांकां हे झाडाचे मोठे लाभ मेळपाचे अशी एक ही प्रेरणा आसा, असो एक विचार आसा. हो जसो सादो दिसता, आतां आमी आन्सर बसले हो सादो दिसता, पूण हो विचार आसा पळय न्हू जो सदानंद वैंगणकर म्हणला तेजे वांगडा बाकीचे वांगडी आसा. हांव हितून फक्त 1-2 मिटिंगां हांव अटेंड केल्या पूण सारको खबर ना, पूण म्हाका हो विचार पडलो. हो विचार आसा पळय न्हू हो सादो विचार ना, हो बरो मोठो विचार आसा आनी महत्वाचो विचार आसा समाजाच्या दृश्टीन. सगळ्या आमच्या भंडारी समाज म्हण बाकीच्या इतर समाज आसा तेंच्या दृश्टिकोनाच्यान हो सामको मोठो विचार आसा. कारण हांवें ह्या समाजान हांवूय आसल्या कारणान हांव तुज्यान म्हणजे वयर कसो चल्ला आनी म्हाजी परिस्थिती कशी आशिल्ली, आमच्या समाजाची घराची फॅमिलीची परिस्थिती कशी आशिल्ली आनी म्हाका कितें कश्ट भोगचे पडले, कितें कितें सहन करचें पडलें, कितें कितें प्रयत्न करचे पडले आनी तितूंतल्यान हांव वयर सरलो. हांव एट प्रेजंट BSc ग्रॅज्युएट आसा, पूण हांव सामकें ल्हान फॅमिलीच्यान वयर सरला, भरपूर कश्ट मेहनत करून. हो विचार आसा पळय न्हू अशेंच हे समाजाचे जे घटक आसा, प्रत्येक बांधव आसा जेका शिक्षणाची गरज आसा, जेका शिक्षणाचें महत्वूय खबर ना. शिक्षण कित्याक इम्पॉर्टंट आसा, कित्याक गरज आसा, शिक्षण घेवपाचें म्हणटा पूण कित्याक लागून घेवपाचें, तेची ख्याती कितें आसा, तेचे उद्देश कितें आसा हो आजून आमच्या समाजा कडेन लोकां कडेन सारको पावलो ना. आमचो आतां एट प्रेजंट थिंकींग अशें आसा की शिक्षण म्हणल्यार आमचें फक्त जॉब करप, जॉब संपादन करप, जॉब हासील करप, तो कोणा कडल्यान जावं मिनिस्टरा कडल्यान वचून किंवा गव्हर्मेंटा कडल्यान किंवा पार्टी कडल्यान अशी आमची धारणा जाल्या. शिक्षण हेचो एक उद्देश आसा की मोठो उद्देश आहा तेका पूर्ण करपाक शकना आनी शिक्षण हो आमचो उद्देश आहा आतां ह्या संघाच्या मार्फत हो मोठो उद्देश आहा आनी हो सगळो शिक्षण हेच मेन पार्ट आसा आमच्या लायफान आनी आमच्या ह्या संस्कृतीन हो शिक्षणाक भरपूर महत्व दिला आनी ह्या संघान जो विचार मांडला हो शिक्षणाच्या धोरणाक आहा, मुळाकूच धरून आसा. कारण शिक्षणाचेरूच तुजी सगळ्यांची आमची सर्वांगीण विकास म्हणटा हो शिक्षणान साध्य जाता. कारण हे शिक्षण हे सगळ्या कडेन पावपाक जाय, सगळ्यांक तेजो आस्वाद मेळपाक जाय, तेणी सगळ्यांनी शिक्षीत जावपाक जाय, इंटेलेक्च्युअल जावपाक जाय, हुशार जावपाक जाय आनी सगळें ज्ञानवान जावपाक जाय. जर तूं शिक्षण मेळ्ळें जाल्यारूच तुजें फुडलें जी कितें तुजी डिसिजन कितें करपाचें, कितें संपादन करपाचें तातूंत विकासशील जावपाचें म्हणटा तें शिक्षण हो तेजो आधार आसा. आमच्या संघाचो हो मेन उद्देश आसा. तूं आतां हो संघान घेतला जेका गरज आसा, हे सगळ्यांचें आमचें कर्तव्य आसा. हांगसर बसले तेंचेंय कर्तव्य आसा, तुमचें सगळ्यांचें कर्तव्य आसा की ह्या शिक्षण हें सगळ्यां कडेन पावपाचें आनी जेका गरज आसा तेका शिक्षणाचो आधार दिवपाचो. तो कसो आसूं, तेका मार्गदर्शन आसूं किंवा मॉनिटरी हेल्प आसूं जावं तेका फीसी भरपाची जावं कितें जावं तेका खातीर आमी समाजान एकठांय येवपाची गरज आसा.
समाज एकटो येवन समाजाच्या जे घटक आसा जे म्हणजे खालचे आसा ज्यांना अजून पासून शिक्षणाचे व्हॅल्यूच ना त्यांना हे समजून दिवन त्यांना सहकार्य करून त्यांना ह्याचो लाभ करून दिवपाची गरज आसा. हे आमचे आतां झाड आसा पळय आतांच आसा कारण आतां हेची फुडें आमची सिस्टम जावं आमची पद्दती कशी आसतली रुल्स रेग्युलेशन कितें सगळें हें तितून जातलेंच आनी हेका तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य आसा जशें आमचे सगळ्यांचे आसा तशें तुमचे आसा आनी हे एक मोठो विचार आसा. तशेंच शिक्षणाचेरूच आमी सगळें आमचें उदाहरण आसा. आमी आमचो सगळो विकासशील म्हणटलो शिक्षणाचेर आसा एज्युकेशनाचेर आसा. आनी दुसरे आमचे मेन मुद्दे म्हणजे आमचे उद्देश आहा ते 4 आसात. एक म्हणल्यार आमची धार्मीक उन्नती. धर्म म्हणल्यार आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी ड्युटीज. धर्म म्हणल्यार बाकीचे न्हू म्हणजे हिंदू मुस्लिम धर्म तसो न्हू. धर्म म्हणल्यार आमचे सांगता आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आमची कर्तव्य कर्म म्हणल्यार धर्म तेजी आमकां जाणीव आसपाक जाय कारण ती जाणीव नासल्या कारणान आमकां तें ज्ञान ना. धर्माची उन्नती आमची भितर धर्माची धार्मीक उन्नती म्हणटा ती जावची पडटा. दुसरो म्हणल्यार आमचें शिक्षण घेवपाकूच जाय. आमी सगळ्यांनी हे कंपल्सरी आसा आनी कंपल्सरी खातीर घेवचेच पडटलें. शिक्षणाची उन्नती जावं जाय. दुसरें म्हणल्यार आमचें आर्थीक उन्नती सामकी इम्पॉर्टंट आसा. शिक्षण आसल्यारूच आमची आर्थीक उन्नती जातली. ते मागीर जॉबा मार्फत जावं किंवा बारीक मोठे धंदे काम धंदे स्टार्ट करून चलोवन सो आर्थीक उन्नती ही तितकीच इम्पॉर्टंट आहा. आनी नेक्स्ट म्हणल्यार आमचे उद्देश आहा म्हणजे तो आमची कौटुंबीक उन्नती सामाजीक उन्नती हेवूय तितकेच इम्पॉर्टंट आसा कारण आमी हे जे कितें करता ते आमचे कुटुंबा खातीर करता स्वता खातीर करता आनी समाजा खातीर करता. नेक्स्ट आसा पळय न्हू तो आमचो आध्यात्मीक उन्नती जे आसा पळय न्हू आध्यात्मीक उन्नती तिवूय तितकीच इम्पॉर्टंट आसा. हे आमचे मेन उद्देश आहा. हेचे खातीर सगळे आमचे हे शिक्षण आनी आमचे जे जो अर्थ आसा अर्थ म्हणल्यार धन प्राप्तीचो उद्देश हो आमी गाठचो पडटलो आनी हेचे खातीर हे संघ निर्माण जाला. त्या खातीर तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य इम्पॉर्टंट आसा आनी तुमी सगळे हेचे खातीर सहकार्य करतले कॉपरेशन करतले हेका जुटतले आनी तुमचे विचार बसून दितले तुमचे विचार सजेशन बसून दिवन हो संघ बरो घट करतलो अशी अपेक्षा धरून सगळ्यांक धन्यवाद. तर हरीश सरांनी सांगले प्रॅक्टिकली जे म्हणजे एवरी टाइम जे सदांच तयार असतात की कितें करया बरें चल आसा अशेच लोक आसतात तेतूंतले तेंच्यांनी आपले विचार व्यक्त केले. हांवेंय तेंच्या आयज खूब वगत भाशण आयकलें नाल्यार अशी हांव तेज्या फुडें भाशण करीत आसता. आयज म्हाका संदी मेळ्ळी तेंचें भाशण आयकपाची एक बरी गजाल. तर आमच्या वांगडा अशेंच म्हणजे आमचे खंयचे प्रोग्राम आसता तेन्ना पेडण्या वांगडा जोडून घेतलेली अशी एक महिला म्हणजे फोन करतकनी हांव सांगतालो लगेच सरांनी येवंक जाय पूण मॅडमीन आपुणूच सांगलें ना आपुणूय येवपाची आसा आनी ती खरीच गौरी लंकेश त्या प्रकरणान आमी मिटींग घेतलेली तेन्ना तेंच्यांनी लीड घेतले. महिलांचेर जे प्रॉब्लेम जाताले तेन्ना तेच्या खातीर एका संस्थे बरोबर आमी कॉम्बिनेशन मिटींग घेतलेली तेन्ना भगवती पेडणे तालुका शेतकरी सोसायटी थंय मिटींग आसली तेन्ना आनी अशें प्रत्येक फावटी आमच्या ग्रुपानूय आसात ते पेडणे तालुका नागरीक समिती तांकां रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी आपले शुभेच्छा व्यक्त करच्यो आमकां आमच्या ह्या उपक्रमाक. येस प्रतिभा बोरकर मॅडम. व्यासपीठावर उपस्थित सगळे मान्यवर, एक गोष्ट आज चांगली झाली की कार्यक्रमाला कोणीही प्रमुख पाहुणा नाही, कोणी अध्यक्ष नाही आणि त्यामुळे कोण कोण उपस्थित आहे हे ह्या गोष्टी त्यांची नावं लक्षात ठेवून त्यांचे आभार मानण्याची तशी काही वेळ आलेली नाही. तर जेव्हा हा कार्यक्रम ठरला आणि सकाळी मला सदाभाऊजींनी कॉल केला की अशा प्रकारे आपण एक कार्यक्रम आयोजित करत आहोत आणि त्याचा उद्देश असा आहे म्हणून, तर मी खरंच सांगते की मला खूप आनंद झाला. जेव्हा एखादी व्यक्ती मग ती जास्त करून जर महिला असेल आणि तिला एखादा उद्योग स्थापन करायचा असेल तर तिला कुठल्या गोष्टीला सामोरं जावं लागतं आणि तिच्या पुढची आव्हानं काय असतात हे मी स्वतः अनुभवलेलं आहे आणि त्यामुळे मला त्या गोष्टीचं जास्त गांभीर्य आहे. आता आतापर्यंत जे वक्ते बोलले आहेत तिथे तर त्यांचा जास्तीत जास्त कल आणि त्यांचा जास्तीत जास्त रोख हा जे पुरुष किंवा मुलं ज्या प्रकारचा उद्योगधंदा सुरू करू इच्छितात त्यांच्यासाठीच उपाययोजना अशा प्रकारे होता.
तर मला असं वाटतं की महिला सुद्धा जर ती नोकरी करणारी नसेल आणि तिला जरा काहीतरी कमवायचं असेल तर ती घरी बसून सुद्धा खूप चांगल्या प्रकारे कमवू शकते आणि तशा प्रकारचे जे काही उद्योग आपण निर्माण करू शकतो त्याचा एक उपाय माझ्याकडे आहे, कारण मी स्वतः इव्हेंट प्लॅनर आहे आणि ह्या सगळ्या गोष्टी करताना तुम्हाला खूप उच्च शिक्षण लागतं अशातला भाग नाहीये किंवा खूप जास्त तुमच्याकडे भांडवल असलं पाहिजे असंही काही नाहीये. तर मी सदाभाऊजींना विनंती करेल की जे काही माझ्याकडे हुनर आहे, जी काही माझ्याकडे कला आहे त्याचा समाजासाठी जर उपयोग झाला तर मला अत्यंत आनंद होईल. गेल्या वर्षी विरनोडा इथे तिथे एक हॉल आहे, तर त्या हॉलमध्ये कला आणि संस्कृती खात्याने मला माझ्याच उद्योगासंबंधी महिलांना एक ट्रेनिंग देण्यासाठी म्हणून बोलवलं होतं आणि त्याला महिलांचा खूप चांगला प्रतिसाद लाभला होता. मी स्वतः इव्हेंट मॅनेजमेंट करते, म्हणजे काय करते तर मी ब्युटिशियन आहे स्वतः आणि मी साड्या नेसवते वेगवेगळ्या प्रकारच्या, मी हेअरस्टाईल करते, मी मेकअप करते. आता हा उद्योग कसा आहे थोडासा दुर्लक्षित आहे सध्या बघितलं तर, परंतु याला प्रचंड मागणी आहे. तर मी आपल्या संघटनेला विनंती करेल की अशा जर समाजामध्ये कोणी महिला मुली असतील की ज्यांना घर सांभाळून हा उद्योग करायचा असेल तर मी कुठलंही शुल्क न घेता त्या मुलींना महिलांना ज्या इच्छुक असतील त्यांना मी शिकवण्यासाठी पेडण्यामध्ये येईल. पेडण्याच नाही तर संपूर्ण गोव्यामध्ये जिथे जिथे बहुजन समाजातील मुलींना याचा फायदा होऊ शकतो तिथे तिथे मी स्वखर्चाने तिथे जाईल आणि मुलींना ह्या गोष्टी सगळ्या शिकवेल. आता काय होतं की जेव्हा महिला घरामध्ये काम करतात तर जरुरी नाही की प्रत्येक घरातली स्त्री ही उच्च शिक्षितच असते किंवा फार मोठं शिक्षण घेतलेलं असतं तिने. जर ती 8वी 10वी जरी असेल किंवा 12वी असेल परंतु तिला आपल्या कुटुंबाला हातभार लावायचा असेल तर त्याच्यासाठी सुद्धा हा जो माझा व्यवसाय आहे हा खूपच उपयोगी पडणार आहे. तर त्यामुळे ह्या माझ्या व्यवसायाचा एक गांभीर्याने विचार केला जावा अशी मी आपल्या संघटनेला विनंती करते. आणि आपण लोकांनी मला इथे बोलण्याची संधी दिली आणि समोर उपस्थित असलेल्या प्रेक्षकांनीही शांतपणे माझं ऐकून घेतलं, त्याबद्दल मी सर्वांचे आभार मानते. धन्यवाद. थँक्यू मॅडम. मॅडम खरेच आम्ही सगळे उलयताना अशेंच उलयताले की पुरुषाबद्दलच उलयले, मुलींची खुबशी प्रॉब्लेम असतात आणि ती दिसून येना, पूर्ण अशें ना की मुलींची लक्ष जायना अशें ना. एवरी पुरुष हो जे काम करता ते एक तरी महिला असतात ज्याच्या बऱ्या खातीर करता आणि खरेंच जोकिंग पार्ट पण आम्ही करता, पूण असो ना की तेका आवय पासूनच सगळ्यांत प्रिय जातात. फक्त तेन्ना एकदा विशय मांडलो तेन्ना आमची संस्कृती किंवा आमची जी समाज रचना आसा ही पुरुष सत्ताक प्रधान जी आसा ती मॅट्री आर्चियल आसूंक जाय, पॅट्री आर्चियल आसा म्हणून हे सगळे प्रॉब्लेम दिसतात. जसो आधी एकदा विशय मांडलेलो, मॅट्री आर्चियल जर सिस्टम आसली त्या सिस्टमी चलो चलयेच्या घरा वयता लग्न जावन तेन्ना चल्याचे चारित्र्य पयले वयता. आज चल्याच्या चारित्र्याक कोण विचारना, तेणी कितलेय भानगडी केल्यो तरी येस चली मात्र ताका बरे चारित्र्याची जाय. हे जाला हे पुरुष सत्ताक प्रॉब्लेम आसा जो मेन प्रॉब्लेम आसा. भारतांत अमर्त्य सेन एक व्हडलो इकॉनॉमिस्ट रायटर तेणी बरयल्लें आसा की इंडियाची जीडीपी ही 21% असली जगाच्या, पण केन्ना हे यज्ञ संस्कृती येवच्या आधी, यज्ञ म्हणजे आर्य जेन्ना येयले तेंच्यांनी आमकां जेन्ना यज्ञ करूंक लायले, म्होंव घाल भितर स्वाहा, तांदूळ घाल स्वाहा, सगळे स्वाहा, तूप स्वाहा आणि ते उलट हेचेर दूध वतो की हे आमकां कल्चर जे शिकयले थंयच्यान आमची जीडीपी कमी गेली. आमचे जे प्रॉडक्ट्स आसात, आमचे जे कितें आसात साधन संपत्ती ती आमी वेस्ट करता. म्हणून हे थंयच्यान येयले ताका खूब एक वेगळो विशय आसा तो आमी घेवपाक जाय. तर अशें आसा आयज जाल्ली मानसीक घडणूक अशी आसा की पुरुष सत्ताक विचार करपाची. त्या बद्दल सॉरी तेच्या खातीर, पूण आमी ते इन जनरल व्हडल्या कॉजा खातीरूय काम करतात आणि खंयच्या माध्यमांत. आज आमी जो हे उद्यमी संघ तयार केला तेच्या खातीर तेच्या फाटल्यान एक आयडिया आसा. तेतूनसून आमी आयडिया इन द सेन्स तेचे सुद्दां भाग केल्ले आसात, फक्त आसात म्हणून ना सगळे जण. तर एक कमिटी हा 12 जाणांची ती आसतली, त्या भायर एक कमिटी आसतली जी फंड रेजिंगा खातीर कंटिन्युअस काम करतली. दुसरी कमिटी आसतली ती ट्रेनिंग आणि गायडन्स, जेतून आमचे रमेश पोळजी सरमीत अशे लोक येऊ शकता, तुम्ही येऊ शकता. थोडे हेतून आसतले ते शिक्षणाचो अरिंदावले शिक्षण हे म्हणत रावंक जाय, म्हणजे अवेअरनेस करपाची सुद्दां एक कमिटी जाय. आणि आयज जशें आमकां येचून हाडचे पडले 12 जाण हे खंयच्यानूय, तशें एक ऑर्गनायझेशन टिमूय आसतली. अशें तेतून 4 भाग आसतले. ते करता काम म्हणून चिंतला जरी 4 दीस पयलीं तरी सुद्दां ऑर्गनायझेशन ह्या फिल्डान प्रत्येकाची खूप जाणांची आसा. माझी 87 पासून थोडीशी मास्टरी जाल्या, नो डाऊट आम्ही करता प्रत्येक फावटी आसा ती वायट लोकांकडे शिकोवंक, पूण हांव शिकला म्हणजे कचन जशी विद्या राक्षसाकडे रावली
मायथॉलॉजिकल जशी घेतलेली तशी कशी जावं, पूण ती विद्या आमच्याकडे आयज बऱ्या प्रमाणात आसा. म्हणून आमी ऑर्गनायझेशन, ट्रेनिंग, अवेअरनेस, ट्रेनिंग एंड गायडन्स, अवेअरनेस आणि फंडिंग असे आमचे 4 ग्रुप आसात. आमी तेजे फाटले 4 मिटिंगे जाले, तेतून हेचे बद्दल डिस्कस केल्ले आसा. तर आमच्या फाटल्यान अशेंच ह्याच हॉलान एकदा आमच्या वांगडा मिटींग जाल्ली, तेन्ना म्हादई खातीर उलो मारपाक आमच्या वांगडा 4 लोक येयल्ले. तेतूनच आमचे वळख जालेले मारियान फेर्राव सर, आनी थंयच्यान आमी म्हादई एक पेडण्यान 21 पंचायती आणि एक म्युनिसिपालिटी एकाच दिसान प्रोग्राम केल्लो आणि अख्ख्या गोंयाचो लक्ष म्हादईचेर गेलो. पूण तेन्ना पेडणेकरांचे मोठेपण हे तर खूप जाणांनी सांगले, अरे आमकां एकूय म्हादईचो एम येयना हांगा, तरी म्हादई खातीर इतले करुया ना म्हटले. ते बऱ्या कॉजाक झगडटा आमी सगळ्यांनी उबे रावूंक जाय. आनी तेन्ना अक्षरशः सगळ्या गांवांनी आमकां बरेच लोक बरो सपोर्ट दिलो. राव म्हणून सुद्दां सांगले, कोणी पंच सरपंच ना जाल्यार येता आमी म्हणून येवन तेंच्यांनी फोटो काडून सगळे केले. तशेंच कार्यक्रमांत ते खुबशे फावटी येतात, सोशली एक्टिव्ह असतात. मारियान फेर्राव सराक सांगता की आयच्या ह्या ओकेजनाचेर तेंच्यांनी उलोवचें. माचेर आलेल्या सगळ्यांक नमस्कार आनी तशेंच तुमी सगळ्यांक आयज ह्या स्टेजीर रावपाक म्हाका एक अभिमान. ह्या स्टेजीर सुटयां आमी एक अख्ख्या गोंयांक उलो मारलेलो आनी तो आमी सफल जालो. आनी आमकां हायकोर्टान, बॉम्बे हायकोर्टान लिहून आमकां निकाल दिलो टायगर रिजर्व करचो, जो आमकां संघात दिल्लो एडवोकेट डॉ. सदानंद वांयगणकरान आनी तशेंच आमकां पेडणेकरान तो आवाज फ्रॉम पेडणे टू काणकोण आनी अख्ख्या पंचायतींनी सगळ्या पंचायतींनी आमकां दिलो. तोच म्हज्या बरोबरी म्हजो गांवबा आहा आमचो गोरखनाथ केरकर, तेच आयज सरपंच जाल्लो कडेन आहा, तेच्याय वांगडा उदेशी आमकां आदार मेळ्ळो आमच्या पंचायतीन सुटया कोल्लीच्या. तर म्हज्या बरोबरी जायते जाण सगळ्यांचें नांव घेवपाक जायना, म्हाजो दिपेश आहा बरोबरी आनी उरलेल्यांचे म्हजें नांव घेवपाक जायना, म्हणून म्हजी 2च उतरां. आनी आमचो होय आमचो एक हे आसलो भाग आसलो आयज त्या हेचेर दिवपाक. तर आमचो आदलो एक्स चीफ मिनिस्टर लक्ष्मीमान पर्शेकारान तुका मातशी रेंजचो आनी बसका घेवची म्हणून हांव मागता. आनी कित्याक सगळ्यांनी ताका येवकार दिवचो तयारी. आयज एक्स चीफ मिनिस्टरान आयज म्हाका स्पीकर म्हणून आयज होस्ट जावचो पडलो. आतां सगळे स्वागत करतात. बरें, कमिंग बॅक टू द पॉयंट. त्या दिसा आमी एक व्हडली हिंगा मिटींग केल्ली आनी एकाच दिसान आमी पंचायतीन सगळ्या पंचायत पेडणे तालुक्यात आमी कवर अप केले, सगळ्यांक राखले. आनी त्याच बरोबरी आतां हांव स्टार्ट केलो पळय तेन्ना उतरां आमचो एक्स चीफ मिनिस्टर सर येयलो आनी तेणें आमकां आदार दिलो आनी तेणें आमकां पळय 2 उतरां सांगलीं आपणाच्या टायमाचेर कुठे केल्ले आनी कशी ती म्हादई आमी आपणान सेव केल्ली ती आमकां फुडें व्हरपाक बऱ्याक पडली. सो आयज बाब सदानंद वांयगणकरान म्हाका पळय हिंगा मंत्रान दिलें, म्हाका सांगलें पूण हांव चडसो अख्ख्या गोंयांत बोबो मारता एक सोशल एक्टिविस्ट म्हणून. आनी जे गव्हर्मेंट ओर फूय हे अन्याय जाता तेजेर आमी विचार करता. म्हणून आयज हांव एक सोशल सर्विसान म्हणून हो आयज हेचेर येता विचार केला. तर आयज म्हाका बरें दिसता जे पळय इनिशिएटीव केला ह्या संस्थेन आनी अंडर द लिडरशीप ऑफ एडवोकेट सदानंद वांयगणकर. ह्यो सदानंद वांयगणकर जावन हा एक ब्रेन बॉक्स आनी ह्या ब्रेन बॉक्सान जे पळय ते कडेन जे पळय आयडिया जे पळय ते कडेन समाजाक लागून पळय आहा, कित्याक म्हाका खबर आहा म्हाका रातचो केन्ना तो दिवपाक लेगून दिना, बाबा अहें करुया तहें करुया म्हणून सांगता. हांव सांगता चल फुडें या. आनी तोच लागून लास्ट टायम इलेक्शनाक लेगून आमचो हरिचंद हेका ताणें बसोवन दिलो आनी तेका लागून तो भितर लिगून पडलो तेंच्या आमच्या फातोर्डा पुलीस स्टेशनाचेर. आनी त्या दिसा आमी कितें भोगलां तें म्हाका खबर आहा. पूण अहो तो काम फुडें घेवन गेलो, तें काम तें फुडें जातलें आनी म्हाका आशा आहा जे पळय आयज तेणें समाजाक लागून पळय काम फुडें गेलां हें तें एक पावटी तेणें फुडें गेलां तें पावट हें साथ दिला न्हू तें काम जातलें. आनी हांव तुमकां सगळ्यांक ह्यो पयलेच
उर्वरीत भर बी दिता हें तुमी सफल जाताले म्हणून ही म्हाका तुमी 2 उतरां उलोवपाक दिले म्हणून देव बरें करूं म्हणून. थँक्यू बाब मरियन बाब. तू येयलो काय एक उमेद आसता आनी तुजें अशें ऑल ओवर गोवा जे जे इन्सिडंट जाता तेन्ना तूं सदांच फुडें आसता. आयज आमकांय सपोर्ट दिलो. आमच्या कामाक 8 दिसूय जावना आमचें काम तयार जावन पूण इतल्या लोकांनी आयकतकनी सपोर्ट दिलो ही एक व्हडली गजाल आनी आमकां बरें दिसलें की तुमी आमच्या वांगडा आसात. तशेंच आमचे एक PhD केल्ले म्हणजे डॉक्टर नामदेव चोपडेकर जांकां खंयचोय प्रोग्राम सांगलो काय ते म्हणटात हय रे अरे सर हांवें सांगोकूच ना प्रोग्राम ना हय आपूण आसा सुरू कर. आनी तशेंच हो प्रोग्राम सुद्दां तांणी येस सुरू करया बरी आसा आयडिया कित्याक ते शिक्षण दिताले ते प्रोफेसर म्हणून रिटायर जातात आनी तेंचे आमकां सगळी उमेद दिसता की येस आमचो शिकलेलो एक उतर सुद्दां डावट घेयनासतना आमचो प्रोग्राम आयकता आनी फाटल्यान आसता उबे ते नामदेव चोपडेकर सरांक सांगता तेंच्यांनी 2 उतरां उलोवं. मातशें रातीक सगळे मानेस आणि माझ्या बहुजन समाज वगैरे सगळ्या समाजातली सदानंदात ही आयडिया ती आमी सदांच डिस्कस करताले चड करून शिक्षणीक हाजेर कित्या खातीर की आमी भोगल्या भितर आनी ती मांडप आनी ही समाजाक फुडें काडप हें एक धोरण पयलीं पासून आशिल्लें. आनी म्हाजी स्टोरी तुमकां सांगपाक एक इच्छूक ह्या खातीर आसा की आमी कशे वयर सरल्यात. म्हजो बापूय जे वास्कोन सेंट जोसेफ स्कुलान शिकतालो थंय लागींच आतां दाजी सालकर म्हणून आयकला आसतलो की MLA वास्को ताजो काका मोहन सालकर हाचे कपडे घालून स्कुलान वतालो मागीर परत घरा कडेन त्याच्या घरा कडेन कपडे घालून मागीर घरा वचप अशें करून त्या स्कुलान फर्स्ट आयिल्लो. मॅथ्स 100%. पण फुडें शिकोवंक ताकद ना काम करचें पडलें आनी तसल्या स्थितीन आमकां शिकयलें. दोगी भावांक ग्रॅज्युएट केलें भयणीक केलें. फुडें अशें जालें की हांव एक खेळगडी गोंयांतलो एथलेटिक्सान रिप्रेझेंट केला क्रिकेटीन रिप्रेझेंट केलें आनी व्हडल्या एका कंपनीक खेळटालो साळगांवकर कंपनी सांबारी म्हणटात. त्या एका वर्सान 1984 आफ्टर पासींग ग्रॅज्युएशन म्हाका एक आशा आसली की एक कितें तरी जॉब मेळटलो म्हणून थंय कित्याक त्याच कंपनीक खेळटालो हांव. पूण अशें जालें की 14 ते 15 त्या कंपनीक घेतले आनी हांव खेळटालो आसून पासून म्हाका जिवना पूण घेतले तितले सगळे सवर्ण. हे व्हडली गजाल कितें तो मॅनेजर आसलो जनरल मॅनेजर सवर्ण आसलो इतलेंच न्हय कस्टम्स ऑफिसान म्हाका एक कस्टम ऑफिसर जावपाक खेळांतलें कित्याक हांव त्या एथलेटीक फिल्डांत स्पोर्ट्स फिल्डांतल्यान स्पोर्ट्स कोटांतल्यान 4 फावटी पास जालो आनी पेपरार म्हाजें नांव येतालें फर्स्ट 6 पूण प्रत्येक वेळार इंटरव्यू जाला सगळें सवर्णूच आशिल्लें तातूंत नांवान म्हाका सारकी घट्ट याद आसा आनी मागीर सिलेक्ट जालें ते सवर्णूच सिलेक्ट जाल्यात. विचारताले कितें तुजी आई कितें करता तुजो बाबा कितें करता ही इंटरव्यू आनी फेल करप तरी मेळूंक ना. स्पोर्ट्स कोटांतल्यान 1985 CM तेन्ना कोण आसा तुका खबर आसा तो एग्जाम पास जालो पूण 35,000 मागले ते पुलीस इन्स्पेक्टर जावपाक खातीर. आपले 35,000 आमचे कडेन आशिल्ले जाल्यार आमी कितें बिजनस करपाक आशिल्ले. लोक खूबशे जाण 35,000 जाल्ल्यात आसात म्हज्या ग्रुपांतले तेन्नाचे आनी जाल्यार. पूण अशी गजाल जाली की तेन्ना तांणी चिंतलें की ह्या कंपनीक घालता पण तेन्ना ती अशी गोश्ट घडली की चौगुलेक आमचे कावंटर पार्ट चौगुले क्रिकेट क्लब त्या तेंचे जे विजय चौगुले आनी उमाजी चौगुले हे खेळटाले तेन्ना तांकां जेन्ना कळलें की म्हाका जॉब दिलो ना तेणी त्याच दिसा ऑफर दिली म्हाका की तूं आमच्या कंपनीक खेळ आमकां कंपनीक खेळ आनी आमचे कडेन काम कर. आनी तुरंत तेन्ना तेंचे कंपनीक खेळ्ळो. तेंच्या स्कुलांत आसता आसतना तेन्नाच हांवें 2 पोस्ट ग्रॅज्युएशन पास केली कित्याक तेंचो म्हाका खूब सपोर्ट मेळ्ळो. 2 पोस्ट ग्रॅज्युएशन पास केली आनी मागीर तेन्ना इंटरव्यू दिली तेन्ना बाकीच्या फुडें 2 पोस्ट ग्रॅज्युएशन घेवन कशें कोणूच नाशिल्ले म्हणून तेका तुमकां जॉब मेळ्ळो. सांगपाचें शिक्षण उद्योग म्हणजे शिक्षण अशें हेल्प करता की जेन्ना तूं स्वताक शिक्षण क्षेत्रांत हें करता तेन्ना तुज्या फाटी फुडें पळोवपाक कोण आसपाना कित्याक तूं आपल्या आपणाक स्थापीत करता तूं आपलो स्वताचो ब्रँड जाता
म्हणून शिक्षण करप हें मोठें गरजेचें. एका साद्या घरांतल्यान वयर सरिल्ले आमी भुरगे आतां एक आपल्या एक समाजान एक स्थापीत केल्लें आसा. म्हणून कितें तरी भुरग्यांक खंय तरी शिक्षणांतल्यान हेल्प करचो ही मनांतल्यान भावना आसा. त्रास काडल्या तेका ते समजून येता. आवय बाबायन जे त्रास काडल्या, आमी जे त्रास काडल्या, हेचे फुडें कितलेशे भुरग्यांक हे त्रास जावंक जायना हो एक उद्देश. आनी जेन्ना दोतोरान हें सांगलें की पयलीं पासून उलयताले आमी की अशें तरी कितें करपा जाय तेन्ना चल तूं फुडें, आमी आसात तुज्या फाटल्यान. कित्याक खंय ना खंय अशी कितलीशीं भुरगीं आसतलीं आनी कितलेशे बापूय आसतले ते आपल्या भुरग्यांक शिक्षणा खातीर कांय करूंक शकनासतले. ह्यो उद्देश इतलो व्हड आसा आनी इतलो खर आसा की जशें आमी शिक्षण घेतात, शिक्षणान जर फुडें सरत जाल्यार कोण तुमचे हात पांय धरूंक शकना. आनी हें म्हज्या वयल्यान हांव सिद्ध करून सांगता. कित्याक समाजान खंय वचत जाल्यार एक ती ब्रँड तुमच्या फुड्यान दिसता की बाबा हेणी हें केलां म्हणजे बाकीचे सुद्दां थरथरतात पळोवपाक की आयकपा खातीर. बाकीचे खंयच्याय समाजान सवर्ण जावं जे व्हडले जावं की ज्याच्या फाटल्यान हो हात आसा शिक्षणाचो. हे उद्देश. आतां बाबासाहेब आंबेडकरान 5-5 PhD केल्या. म्हणजे ते कशें केलें आसता तेणी हें चिंतात. हें हांव भुरग्यांक म्हज्या भुरग्यांक सांगता, सगळ्यांक सांगता. पण ह्याच उद्देशान शिक्षण अजून पासून सोंपो न्हय. आतां पासून एक दुसरी PhD करता हांव. 3 वर्सां ऑलरेडी जाल्यात. शिक्षण केन्ना सोंपोवपाचें केन्नाय कोणचेंय जावं आनी भुरग्यांक तुमी हें शिकयात. शिक्षण जर सारकें आसत आनी ही आमकां पाळा मुळां बाबासाहेब आंबेडकरान दिल्लीं आसा. शिक्षण मुळांतल्यान जर घट आसत कोण काय करता बाबा. आनी हे म्हणजे हार्ट उलयता, हृदय उलयता. ह्याच फाटी फुडें चल्ला आनी अपेक्षा करता की अशेंच म्हाज्या सारके कितलेशे बापूय आसतले तेंचे फुडें सरचे आनी ह्या समाजाक वयर काडूं. धन्यवाद. सर उलयले तेका हांव कितें शब्द ना उलयले तेजें एक्चुअली आतां कळ्ळें इतलें बॅगिंग कित्याक दिताले. अखिल गोमंतक भंडारी समाज शिक्षण आणि उद्यमी संघान आयोजित केल्ल्या ह्या कार्यक्रमाक व्यासपीठाचेर आणि समोर बसलेले सगळे मान्यवर, पत्रकार मित्रांनो, सदानंदान राती फोन केलो आणि म्हाका नांव सांगलें. अजून म्हाका नांव तें पाठ जाल्लें ना. क्षत्रिय मराठा समाज, भंडारी समाज, गोमंतक मराठा समाज हे ऐकले आहे. शिक्षण आणि उद्यमी हे एक नवीन आसा. पूण सदानंद करता हे चिंतून करता हें हांव जाणा. ताचें खंयच्याय गजालीक जस्टिफिकेशन आसता. हांवें म्हटलें हांव तुज्या समाजाच्या मिटिंगेक कसो येतलो. तो म्हणालो सर समाजाची मिटींग जरी आसली तरी आमच्या पुरतेंच ना, आमी सगळ्या समाजांतल्या गरजू भुरग्यां खातीर आमी विचार करता. शिक्षण म्हणून आसत किंवा एंटरप्रेन्युअरशीप आसत. म्हटलें ही गजाल बरी आसा. हांवूय शैक्षणीक क्षेत्रांत आसा. हांवें म्हजें पुरें आयुश्य तातूंत घालयिल्लें आसा. आनी शिक्षण कितलें म्हत्वाचें आसा हें लक्षांत आयल्या मुळेच हांव जीव तोडून थंय आसता. एक अखिल गोमंतक किंवा संपूर्ण गोव्याक कवर करणारो समाज त्या नांवात त्या समाजाचें नांव धारण करून जर शैक्षणीक क्षेत्र आनी एंटरप्रेन्युअरशीप जर फुडें वचूं शकता जाल्यार ताच्या फाटल्यान आमी उबे रावप गरज आसा. सदानंदाचे हात घट करप गरज आसा. आनी त्या भावनेतून हांव हांगा आयिल्लो आसा. एक शिक्षण हे खूपच म्हत्वाचें आसता. तें कोणाक सांगची गरज नासता.
आणि केन्ना केन्ना काही लोकांक योग्य वेळार शिक्षणाची सुविधा न मिळाल्यामुळे त्यांचे जीवन सुद्धा अपेक्षित फुलाना. म्हणजे सदानंद हो माझो विद्यार्थी. सदानंद 11वी सायन्सीक जेन्ना शिकत म्हाका दिसता त्याच वर्सा आमी सायन्स केल्ले. तो बाबडो घरची गोरवां आसली ती म्हशी बिशी अशी त्यो दीसभर सांबाळटालो आनी दुसरे दिसा शाळेंत येतालो. खूब कश्टी असलो, जिद्दी असलो, हुशारूय असलो, तल्लख बुद्धिमत्ताय असली. आमी SSC पर्यंत आमच्याच स्कुलान शिकलोलो आणि फुडें शिकता आसतना फुडें नासलेंच कितें. पूण त्याच वर्सा आमी हायर सेकंडरी सुरू केली. सायन्सीक तो एडमिशन घेवंक शकलो. 11वी 12वी करतकीर मागीर ताणें फाटीं पळोवंक ना आनी आज तो कसल्याय कामाक वेंग मारूं शकता अशी गजाल आसा. शिक्षण हे खूप महत्वाचे आसा. ताचो शिक्षणानूच ताका कॉन्फिडन्स दिल्लो आसा. एक अखिल गोमंतक स्तरावयली संघटना उबी करप आणि ती संघटना कसल्या राजकीय फायदो किंवा बेनिफीट घेवपा खातीर न्हय, तर समाजातल्या आणि आपल्याच समाजातल्या न्हय तर अन्य समाज सुद्धा जे आसा त्या समाजातल्या गरजू भुरग्यांचो विचार करप ही असामान्य गोष्ट आसा. म्हणजे हांव जेन्ना म्हजें स्कूल चलयता, संस्था चलयता, तेव्हा आमी आमच्या गांवचो विचार करता. भोंवतीचे 4 गांव, मागीर हळूहळू भोंवतीचे आनीकय काही गांव त्याचो बेनिफीट घेतात. पूण ताणें विशय जो तकलेंत घेतला तो अख्ख्या गोंयचो घेतलेलो आसा आणि ताका लागून ताका हांव शुभेच्छा दिता. हे काम अत्यंत बरें आसा. असल्या कामांक संख्या सगळीच कमी आसता. ह्या विचारा खातीर तत्वज्ञान की आमकां कित्याक अशें खूब जाणांक दिसता बी. पूण एक खूब बरो विशय सदानंदान घेतलेलो आसा. त्या विशया बरोबर आमी ताका साथ दिवया. म्हज्यो ताका शुभेच्छा. एक सदानंद हो व्यक्तिगत फायद्या खातीर केन्ना पळयना. हांव ताका विद्यार्थी दशे पासून पळयता आणि ताका लागून म्हाका ताका केन्ना ना म्हणपूय जायना. रातीच ताणें म्हाका फोन केलो. म्हाका काय आपोवपाक बी येवंक नासलो. आज म्हजी संस्थेची मिटींग आसली. त्या मिटिंगेक आसतना परत फोन केलो. तेन्ना हांवें मागीर आटोपते घेतले आनी म्हटलें सदानंदाच्या ह्या कार्यात आमच्यो थोड्योश्यो सुविधा घालूंक जाय ह्या भावनेतसून हांव हांगा आयिल्लो आसा. आयोजकांक सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आणि ताच्या ह्या कार्यांत हांव ताका शुभेच्छा दिता आणि म्हज्या वाणयेक विराम दिता. देव बरें.